मुखाल्ली 7वी सर्ताक आसा श्री कमलेश्वर हायस्कूल देऊळवाडा कोरगांव हांगासरली बाय सान्वी प्रशांत शिरोडकर. तर इश्टांनो, तुमकां सगळ्यांक माये मागाचो येवकार. माझे नाव सान्वी शिरोडकर. तर आयज हांव तुमच्या मुखार एक छोटीशी कविता सादर करतले. मादई रिवर तुमकां एक छोटीशी आपली दुख्खाची काणी सांगतली. तर माझ्या कवितेचें नाव आसा न्हंय. जागे जायात गोंयकारांनो, जागे जायात, जागे जायात गोंयकारांनो, जागे जायात. अरे खंय रे तुमी? कितलो उलो मारलो रे हांवें तुमकां? कितलीं वर्सां जालीं तुमकां उलो मारता, तुमकां जागयता, पण तुमी म्हाका वचपाची वाट पळयतात रे. हांव गेल्या उपरांत तुमकां जागयतली, हांव गेल्या उपरांत तुमी जागे जातले. अरे तूं एक लग्न जावन घोवागेर धाडटा, पूण ती आदी मादी आपल्या घरा परत येता, पूण हांव ना येवचें. तुमी कितलोय उलो मारलो तरी हांव घरा परत केन्नाच येवचें ना. तुमची ही आवय घरा परत केन्नाच येवची ना. हांवें म्हजे उदकार पोसलो तुमचो सोबीत सुंदर गोंय. हांवें म्हजे उदकार पोसलो तुमचो सोबीत सुंदर गोंय. आनी तुमी नका नका गोंयकारांनो, नका म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका गोंयकारांनो, म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका. हांव कोण? हांव तुमची आवय माधवी मादई. पूण आतां म्हाका दिसना की हांव ह्या गोंयांत रावतलें कशें. चल्लें हांव, वचपाचो वेळ जालो म्हाजो. तुमी बसा हांगा उदक उदक करी, चल्लें हांव. म्हणून म्हणटा गोंयकारांनो, हीच वेळ आहा जागे जावपाची. जागे जायात, जागे जायात. केन्ना जागे जातले रे तुमी? केन्ना जागे जातले? हीच वेळ आहा जागे जावपाची. उठात, उठात. हांव गेल्या उपरांत कितें जातलें तुमचें? कितें जातलें कितें? एक शेतकार उदका खातीर तडफडटलो, सामको तडफडटलो. त्या कर्नाटकान घातलो घाट, गळ्याक लायलो म्हाज्या फास. काळजाचे कोळशे जातात म्हाज्या. नका नका गोंयकारांनो, नका म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका गोंयकारांनो, म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका. म्हाका म्हाजो गोंय सोडून ना वचपाचें गोंयकारांनो, ना वचपाचें. तुमचो हात उदकाक म्हाज्या, म्हाजो हुस्को वाटेक तुमच्या. तुमचो हात उदकाक म्हाज्या, म्हाजो हुस्को वाटेक तुज्या. पुता सांबाळून, पाव चुकत, फातराक मोखत. नका नका गोंयकारांनो, नका म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका गोंयकारांनो, म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका. म्हाका म्हाजें गोंय सोडून ना वचपाचें गोंयकारांनो, ना वचपाचें. म्हाज्या बेटेक आजुनही हातेक आसा तो दर्या, म्हाज्या बेटेक आजुनही हातेक आसा तो दर्या. गवाई देखून दिवपाक आसा तो सुर्या, गवाई देखून दिवपाक आसा तो सुर्या. नका नका गोंयकारांनो, नका म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका गोंयकारांनो, म्हाका दुसऱ्यांच्या हातीन दिवं नाका. म्हाका म्हाजें गोंय सोडून ना वचपाचें गोंयकारांनो, ना वचपाचें. हांव तुमची आवय माधवी मादई मारता तुमकां उलो. जागे जायात गोंयकारांनो, आतां झालें म्हाका पुरो. हांव तुमची आवय माधवी मादई मारता तुमकां उलो. जागे जायात गोंयकारांनो, आतां झालें म्हाका पुरो. जागे जायात गोंयकारांनो, जागे जायात, जागे जायात.